दानियेल 5वो आवेसूर. बेल्शेजार राजाची परब. बेल्शेजार राजान आपल्या उंच कुलयेच्या मनशांक एक व्हडलें जेवण केलें. 1000 लोक त्या जेवणाक आसलो आनी तांचे मुखार तो सोरो पिवंक लागलो. सोरो चाखतना बेल्शेजाराच्या मनांत अशें येवजलें. ताच्या बापायन नेबुकदनेझरान जेरुसलेमांतल्या देव मंदिराच्या गाभाऱ्यांतलीं भांगाराची आनी रुप्याची पात्रां हाडलोलीं. त्या पात्रांनी सोरो घालून आपल्या सरदारां, आपल्या पोतिनी आनी उपपोतिनी बरोबर आपूण तांतलें पियेतलो म्हूण ताणें चिंतलें. अशें आसता बेल्शेजारान तीं पात्रां हाडूंक लायलीं. म्हणटच जेरुसलेमांतल्या देव मंदिराच्या गाभाऱ्यांतलीं लुटलोलीं भांगाराची पात्रां हाडलीं आनी राजा, ताचे सरदार, ताच्यो पोतिनी, उपपोतिनी तातूंत सोरो घालून पियेलीं. तीं आपलो सोरो पियेलीं आनी आपल्या भांगाराच्या, रुप्याच्या, पितूळच्या, लोखंडाच्या, लांकडाच्या आनी फातरांच्या देवांक तांणी वाखाणले. ओशीतूच एका मनशाच्या हाताची बोटां दिश्टी पडली आनी दीपस्थाना फाटल्यान राजवाड्याचे वण्टीच्या चुन्यार बरोवंक लागली. बरयतालो तो हात राजाक दिश्टी पडटालो. भिरांतीन बरोवन राजा धवोसो जालो. ताचें पेंकोट घळघळूंक लागलें आनी ताच्यो दिमयो कडकडूंक लागल्यो. ताणें आड्डून पारक्यांक, कालदेईकारांक आनी भूत काडप्यांक उलो मारलो आनी बाबिलोनियांच्या विद्वानाक राजान म्हळें, जो मनीस हें बरोवप वाचीत आनी ताचो अर्थ म्हाका सांगीत, ताका हांव जांबळ्या रायाळ वस्त्रां न्हेसयतलों, ताच्या गोड्याक भांगाराची सरपळी घालतलों आनी तो म्हज्या राजाचो कारबार चलयतल्या तेगांतलो एक मनीस जातलो. राजाचे विद्वान सगळे फुड्यांत आयले, पूण तांच्यान तें बरोवप वाचूंक न्हय म्हूण ताचो अर्थ राजाक सांगूंक जालें ना. सगळोच थरथरून बेल्शेजार राजा ओदीकूच धवसो जालो आनी ताचे कुलीवंत मनीसूय सगळेच घाबरले. राजाचो आनी ताच्या कुलीवंत मनशांचो आवाज आयकून राणी जेवणा वसऱ्यांत आयली. राणयेन म्हळें, महाराजा, तूं 1000 वर्सां जीव, घाबरो नाका, न्हय म्हूण इतलो धवसो जावं नाका. पवित्र देवाचो आत्मो आसा तसलो एक मनीस तुज्या राज्यांत जियेता. तुज्या बापायच्या काळार देवाचे जानवाये सारकी ह्या मनशाक अक्कल, गिन्यान आनी जानवाय आसात म्हणून ताका पारक्यांचो, घाडयांचो, कालदेईकारांचो आनी भूत काडप्यांचो मुखेली केल्लो. ताचें नांव दानियेल आनी राजान ताका बेल्तेशजार म्हूण नांव घाल्लें. दानियेल असले हो जापांचे बुदीन बोल्लोलो मनीस म्हणटच आनी सपनाचो अर्थ दिवंक तेच परी हुमाणी सुटावी करूंक आनी कठीण प्रस्न फुडें व्हरून दिवंक ताका इतली जाणवाय आनी हुशारकाय आसा देखून ह्या दानियेलाक आपोवंक धाड. सगळ्यांचो अर्थ तो तुका सांगतलो. दानियेलाक राजाच्या फुड्यांत हाडलो. राजान दानियेलाक विचारलें, म्हजो बापूय राजा आसलो तेन्ना ताणें जुदासा थावन जुदेव निर्वासितां बरोबर हाडलेलो दानियेल नांवाचो तो तूं मूं? देवाचो आत्मो तुजेर वसता म्हूण हांवें आयकलां आनी तुजी अक्कल, गिन्यान आनी अजापांची जाणवाय सगळ्यांक वळखून आयल्यात म्हूण म्हाका खबर पावल्या.
हें बरोवप वाचूंक आनी ताची समजणी म्हाका दिवंक विद्वानांक आनी पारक्यांक मजेशीं हाडले, पूण ताचो अर्थ उकडाबो करूंक तांचे लागीं घडलें ना. सपनाचो अर्थ सांगूंक आनी कठीण प्रस्न सुटावे करूंक तुज्यान जाता म्हूण म्हाका सांगलां. म्हणटच हें बरोवप वाचून ताचो अर्थ म्हाका सांगशी जाल्यार हांव तुका जांबळें रायाळ वस्त्र न्हेसयतलों, तुज्या गळ्याक भांगराची सरपळी घालतलों आनी म्हज्या राजाचो कारबार चलयतल्यांतलो तूं एकलो जातली. तेन्ना दानियेलान राजा मुखार उलोवन म्हळें, तुजी देणी तुकाच दवर आनी तुजीं इनामां दुसऱ्यांक दी. म्हज्यान राजाक बरोवप वाचूंक जाता आनी ताचो अर्थूय फोडून दिवंक जाता. महाराजा, भोववर्त्या देवान तुज्या बापायक नेबुकदनेझराक राजवडकी दिली आनी त्याच बरोबर व्हडपण, किर्ती आनी मोहिमा. ताणें ताका इतलो व्हड केलो की सगळ्यो परजा, सगळीं राष्ट्रां आनी सर्व भासांचो लोक भिरांतीन ताचे मुखार कांपतालीं. आपणाक जाय तांकां तो जिवेशी मारतालो आनी जाय तांकां वाचयतालो. आपणाक जाय तांकां तो वयर काडटालो आनी जाय तांकां सोकला देंवयतालो. पूण ताचें काळीज गोरवान भरलेलें आनी ताचें मन उर्मोटायेन फुल्लें तेन्ना देवान ताका ताच्या रयाळ सिंहासनावेलो निखळायलो आनी ताची मोहिमा काडून उडयली. मनशा समाजांतलो ताका भायर घालो. ताची मोत आनी काळीज मन जातीचे मोती आनी काळजा सारकी केली. तो जोंगळी गाडवां बरोबर जियेलो. बैलां परी तो तोंड खातालो. मळबावेल्या दोवान ताची कूड सारकीच भिजलोली. तेन्ना फकत एकलोच भोव व्हरतो देव मनशां वयर राजवडकी चलयता म्हूण आनी आपणाक जाय तांकां राज दिता म्हूण ताका कळोन आयलें. पूण तुवें बेलशाझरान ताच्या पुतान हें सगळें जाणा जावनूय तुजें मन खालतें करूंक नाय. गोरवान बरोवन तुवें सर्गीच्या धोनियांची पर्वा केली नाय. ताच्या मंदिरांतलीं पात्रां तुवें तुजे मुखार हाडलीं आनी त्या पात्रांनी सोरो घालून तुजे बरोबर तुजे सरदार, तुज्यो पत्नी आनी तुज्यो उपपत्नी तांतलें पियेलीं. ज्या देवाक नदर ना आयकूंक येना आनी कांयच समजोयना तसल्या भांगराच्या आनी रुप्याच्या, पितूळच्या आनी लोखंडाच्या, लांकडाच्या, फातरांच्या देवाक तुवें वाखाणल्यात. पूण जो तुजो खुद प्राण आपल्या हातांनी सांबाळला आनी जाचे स्वाधीन तुजें सगळें वायट बरें आसा, त्या देवाक तुवें मोहिमा दिवंक नाय. ह्याच पासत ही उतरां बरयल्यांत तो हात ताणें धाडला. बरयल्लें आसा तें हें: मेने मेने तेकेल आनी पार्सीन. ह्या उतरांचो अर्थ असो: मेने म्हणजे देवान तुजे राजवडकेचे दीस मेजल्यात आनी ती शेवटाक पावयल्या. तेकेल म्हणजे तुका तागडेंत घालून जोखला आनी तुजें वजन कमी पडलें. पार्सीन म्हणजे तुजें राज दोशी करून मेदियानी आनी पारशी लोकांक दिलां. बेलशाझार राजाच्या हुकुमा प्रमाणे दानियेलाक रायाळ जांबळ्या वस्त्रांनी न्हेसयलो. ताच्या गळ्याक एक भांगराची सरपळी घाली आनी राजाचो कारबार चलयतल्या तेगां जाणांतलो ताका एकलो केला म्हूण परगट केली. तेच राती बेलशाझाराक काल्देकारांच्या राजाक जिवेशी मारलो.
आयकलेल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आणि फाल्यां परत आमी मेळुया.